Today's webinar program is fourth in the series of such theme-based webinars decided to be held regularly every month by our Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant. The theme of today's webinar is Divyang Welfare Awareness and Related Schemes. Respected Commissioner for Persons with Disabilities, Shri Guru Prasad Pavaskar and Shri Siddhi Vinayak Nayak, Director, Department of Social Welfare, are with us. They will talk about various schemes under which persons with disabilities can avail lots of benefits. I extend warm welcome to respected Commissioner for PWD and Director Social Welfare. I also would like to welcome Mrs. Isha Sawant, State Coordinator of Swayam Program, Goa, and all Swayam Mitras, Taluka Nodal Officers, and all my brothers and sisters from across the state of Goa who are participating and watching this webinar program. Now I request Honorable Minister for Social Welfare to kindly address us all. Thank you. स्वयंपूर्ण मित्रास, तालुका लेवल स्टेट नोडल ऑफिसर्स, दिव्यांग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, आमचे ऑल पंचायत मेंबर्स, सगळे म्युनिसिपालिटीचे वांगडी, आणिक या वेबिनाराक बाकीचे इतर सेक्शनांतल्यान जे कोण पार्टिसिपेट जातात तांचे हांव मनपूर्वक स्वागत करता. आताच श्री सक्सेना साहेबान सांगिल्लें आसा की वो चौथो प्रोग्राम जावन आसा. आमकां प्रत्येक हे जे सेगमेंट आसात, प्रत्येक सेक्शनाचे लोक गोंयचे एक गुड गव्हर्नन्स आमकां घेवन मुखार वचपाक जाय. आयज आसा ती म्हजे डिपार्टमेंट एज अ सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट, इन पर्टिक्युलरली वी आर फोकसिंग ऑन पर्सन विथ डिसेबिलिटी, हाऊ टू हँडल, म्हणजे तांचे कडेन ज्यो सुविधा आमी निर्माण करपाक शकतात, जे तरेची तांकां आवश्यकता आसा, आनी तांकां आमी सामाजीक स्तराचेर, एज्युकेशन स्तराचेर किंवा क्रीडा क्षेत्रांत भितर ज्या जाग्यार मदत करून तांचे लायफ स्वयंपूर्ण करपाक शकतात, तांकां म्हणजे विशेष अशे श्रम करनासतना ऑल म्हणजे ज्यो सुविधा सरकाराच्यो आसात, जे क्षेत्रांत भितर तांकां आवड आसा त्या क्षेत्रांत तांकां कसलीच डिफिकल्टी पावनासतना तांचे पर्यंत एज्युकेशन पावोवपाचें, तांचे पर्यंत सोशल स्किम्स, सोशल वेलफेअर स्किम्स पावोवपाच्यो, तांचे पर्यंत आमचे कल्चरल प्रोग्राम्स पावोवपाचे, आनी तांकां सोशली, इकॉनॉमिकली, एज्युकेशनली तांचे भितर जी ज्ञाना भितर भर घालपाक जाय ती करपाक जाय, आनी तांकां स्वयंपूर्ण करपाक जाय, हो उद्देश आसा. आमचे एक कॉन्सेप्ट आसा की प्रत्येक स्कुलान आमी आतां एक धरिल्लें आसा की आमचे जे दिव्यांग आसात, ह्या दिव्यांगाचे आयडेंटिफिकेशन जावपाक जाय. And the government of Goa, especially social welfare department, has taken all the initiative to identify, to go to all village to village, go house to house, आणि तातूंतल्यान आयडेंटिफाय करत जे आमचे दिव्यांग आसात, कांय कारणांक लागून तांचे रजिस्ट्रेशन जालें ना, तांचे मेडिकल सर्टिफिकेशन जालें ना, अशा लोकां पर्यंत पावपाचें हांव आमच्या ह्या माध्यमांतल्यान स्वयंपूर्ण मित्र आसतले किंवा पंचायत मेंबर्स किंवा आमचे म्युनिसिपालिटीचे काउन्सिलर्स आसतले किंवा जे कोण हो प्रोग्राम अटेंड करतात तांचे कडेन म्हजी विनंती आसा, आमच्या घरान भितर जे पालक आसात, एखादे वेळ आमच्या घरान भितर स्लो लर्नर आसा किंवा भुरग्याक कितेंय डिफॉर्मिटी आसा, पालक ल्हान एजीचेर मुखार येनात, कारण तांकां एक होप आसता की आपलो भुरगो त्या कॅटेगरी भितर पडपाक जायना, समाजान भितर ताका स्टिग्मा लागपाक जायना. पूण अत्यंत आवश्यक आसा, हांव पालकां खातीरय तुमी कन्विन्स करपाक जाय, ज्या स्टेजीचेर तांणी एक मेडिकल टेस्ट करून घेवपाक जाय, तांचो IQ लेवल किंवा बाकीच्यो ज्यो गजाली, फिजिकल जर तांकां डिसेबिलिटी आसा जाल्यार हे सगळें डॉक्टरा कडेन वचून सर्टिफाय करून ताजेर जर योग्य वेळार उपाय योजना केले जर जायत जाल्यार रिकवरी रेट खूब फास्ट आसता एट इनिशियल स्टेज. आनी आमी जेन्ना भुरगो व्हड जाता तेन्ना
रिकवरी रेट कमी जाता. म्हणूनच अत्यंत आवश्यक आसा आमचे सगळे दिव्यांग मित्र आमी जे फील्ड सोशल वेलफेअरान फील्ड वर्कर्स अपॉइंट केल्ले आसा, वी वील कॉल देम एज दिव्यांग मित्र, आनीक बरे तरेन तांकां ट्रेनिंग दिल्ले आसा आणि ते प्रत्येक घरा कडेन अप्रोच जातात. वी वर हॅव्हिंग अ टार्गेट ऑफ आयडेंटिफाईंग 19,000 ऑड दिव्यांग्स इन आवर स्टेट. 19,000 दिव्यांग आसा असे स्टॅटिस्टिक्स आसा आणि आमकां ह्या 19,000 लोकां कडेन पावपाक जाय आणि तांकां सुविधा निर्माण करून दिवपाक जाय. तांकां आयडेंटिफाय करपाक UDID कार्ड्स तांचे तयार करपाक जाय. आणि हे करता आसतना आमकां थोडीशी डिफिकल्टी येता ती मेडिकल सर्टिफिकेशन, म्हणजेच ज्यो 21 तरेच्यो डिसेबिलिटीज आसा त्या 21 तरेच्या डिसेबिलिटी भितर जे ऑर्थोपेडिक्स लागतले, न्यूरो सर्जन लागतले किंवा बाकीचे आमचे सायकेट्रिक डॉक्टर्स लागतले, बाकीचे जे तज्ञ एक्सपर्ट्स डॉक्टर्स आसात त्यांचे कडच्यान सर्टिफिकेट घेवन ताबडतोब तांचेर उपाययोजना करपाक जाय आणि तांकां सुविधा, एप्लायन्सीस, डिव्हायसीस जे कितें आसा ते प्रोवायड करपाक जाय, सो दॅट दे कॅन कोप अप अँड कम इन द मेन स्ट्रीम. म्हणूनच अत्यंत आवश्यक आसा या सगळ्या भागां भितर प्रत्येकाचो सहभाग, प्रत्येक नागरिकाचो आणि प्रत्येक सेक्शनाचो, प्रत्येक डिपार्टमेंटाचो सहभाग आमकां जाय आसा. म्हणूनच तांच्या स्वताच्या पांयाचेर उबे रावपा खातीर तांकां सक्षम करप ही ह्या डिपार्टमेंटाची आणि आमची सगळ्यांची भूमिका आसा आणि हे आमचें कर्तव्य जावन आसा. म्हणूनच आयज आमी प्रत्येक गेले ते 1 म्हयन्या भितर हांवें साधारण 3-4 अशा जे सेक्टर्स आसले, हायस्कूल्स आसतले, हायर सेकंडरीज आसतले किंवा कॉलेजीस आसतले, हांच्या सगळ्या प्रिंसिपलां कडेन आमचे हें जाल्लें आसा. आमी आयडेंटिफाय केल्ले आसात ज्यो सरकारी इमारती, ज्यो बिल्डिंग्स आसात, आमचे कोणी दिव्यांग आसा जर जाय त्या इमारती भितर वचपा खातीर तांकां एक्सेस बरो आसपाक जाय, रॅम्प्स आसपाक जाय, बाकीच्यो सुविधा, लिफ्ट हें आसपाक जाय, जाणे करून खंयच्याय ऑफिसान वता आसतना आपली ग्रीवन्स मांडपाक किंवा बेनिफिट्स घेवपाक किंवा तातूंत भितर कितें शिक्षण घेवपाक, कसलीय एक्टिविटी करपाक तांकां कसलेच तरेचो प्रॉब्लम येवपाक जायना अशे तरेचो एनवायरमेंट आमकां क्रिएट करपाक जाय. आणि स्पेशली जे नवे बिल्डिंगो येतात, आमची मागणी आसा TCP डिपार्टमेंट किंवा बाकीचे जे कलेक्टरेट आसतले किंवा बाकीच्यो अन्य ज्यो इमारतीचो परवानो दिता आसतना तांकां हे एक्सेस हो अत्यंत इम्पॉर्टंट आसा. जे फिजिकली डिसेबल आसात तांकां एक्सेस दिवप हें अत्यंत गरजेचें आसा आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान सगळ्यांनी कार्यरत रावपाक जाय. म्हणूनच माननीय आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ही हॅज मेड ऑल दीज अटेम्प्ट्स. आणि म्हाका दिसता की ह्या म्हयन्या भितर आमी अशी 2 कॉन्फरन्सी आनी वेबिनार घेतिल्ले आसात. सेन्सिटायझिंग जावं जे आमचे अवेअरनेस प्रोग्राम्स क्रिएट करपाक जाय, समाजातल्या प्रत्येका कडेन हो विशय पावपाक जाय, जाणे करून ह्या समाजा भितर एक एक्टिविजम येतले, एक मोटिवेशन येतले, एक आमकां दिव्यांगा कडेन पळोवपाचो जो दृष्टिकोन आसा तो बदलपाक जाय. आमी दिव्यांगा खातीर ज्यो गोष्टी मागतात तो तांचो रायट आसा. दे डिजर्व एवरीथिंग दॅट वी एन्जॉय. नॉर्मल मनीस जे एन्जॉय करतात तातूंत सगळी फॅसिलिटी तांकां एन्जॉय करपाक जाय. स्पेसिफिकली आमी जेन्ना स्कुलान वतात, कॉलेजींनी वतात, आमी एखादे वेळ खंयचोय हेडमास्टर किंवा स्टाफ तांकां एडमिशन्स डिनाय करता जाल्यार ताची कारणां कळपाक जाय. आणि ह्या भुरग्यांक जर आमी स्लो लर्नर्स आसात तांकां आमच्या क्लासरुमांनी जागो दिलो आणि ताचेर एक विशेष लक्ष दिलें जर जायत, रेमेडियल क्लासेस घेवन तांकां ट्रेन केले जर जायत जाल्यार दे कॅन कोप अप विथ दीस. बिकॉज एक खंयच्या स्कुलान हांव पयर गेल्लो त्या जाग्यार एक भुरगो स्लो लर्नर म्हणून तो खूब फावटी फेल जालो आणि 7-8 म्हणजे 4 फावटी फेल जावन दुसऱ्या एका स्कुलान गेलो आणि त्या हेडमास्टरान तांचेर विशेष लक्ष दिलें. दॅट बॉय पास्ड आउट विथ 85% पर्सेंटेज बिकॉज ही वॉज ट्रिटेड वेल, ही वॉज गिवन ऑल दी बूस्ट, ही वॉज गिवन म्हणजे ताका जे कितें जाय आसा तातूंत भितर सक्षम करपाच्या विशेष प्रयत्न केले गेले. म्हणजेच हे एक एग्जाम्पल आसा की आमी जेन्ना स्लो लर्नर्स आसात तांकां दुसरे कडेन वाट करून दितात किंवा ताका आमी कन्सिडर करना तेन्ना ताचो शिकपाचो जो हें आसा, मोटिवेशन आसा तें वता. म्हणूनच अत्यंत आवश्यकता आसा हे सगळे जे सेगमेंट आसा आमच्या सोसायटी भितर आसात आणि त्या सोसायटीच्या भुरग्यांक वयर काडपाचें आमचें कर्तव्य आसा. म्हणून आयज चडांत चड लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर आमी प्रयत्न केल्ले आसा. गेले ते म्हाका दिसता आमचे गुरुप्रसाद पावसकर जे कमिशनर आसा आमचे जे पर्सन विथ डिसेबिलिटी तांणी खूब एफर्ट्स केल्ले आसा. आमी दिल्लीक गेल्ले आसात, तातूंत भितर आमी ट्रेनिंगय घेतली, तातूंत भितर आमी कॉन्फरन्साक भागीदारी जाले. ताजे नंतर ह्या दिव्यांगा खातीर जे एप्लायन्सीस आसतले, डिवायस आसतले
ते मॅन्युफॅक्चरिंग करपाच्यो ज्यो कंपनीज आसात किंवा NGOज आसात किंवा इन्स्टिट्यूशन्स आसात थी वचून आमी भेट दिवन पळयले आसात. आनीक काल आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान एक अनाउन्समेंट केल्लो आसा. विदिन 3-4 months ऑफ टायम आमी ह्या आमचे जे फिजिकल ऑर्थोपॅडिकली डिजेबल्ड आसात तांचे पर्यंत आमी जे इक्विपमेंट्स तांकां लागतात आनी बरे फिटमेंट जातात अशें न्ही की मास इक्विपमेंट हाडले आनी ते तांकां फिटमेंट वेगळे जायना. आमी जेन्ना तांकां दितात ते मागीर परत कोनशाक पडपाक जायना. पूण एक बरो इक्विपमेंट दिलो आनीक ते जर तांकां कम्फर्ट्स मेळ्ळो जर जायत they can do all their activities wherever they go, whatever kind of job that they do. कसलेय तरेचे जे काम ते हाताळटात ते काम हाताळटा आसतना तांकां कसलोच डिस्कम्फर्ट विथ एप्लायन्सीस जावपाक जायना, जाणे करून ताचो तो वापर करतले आनी आपल्या दैनंदीन जिवना भितर एक वेगळी अनुभव घेतले आनीक एक परफेक्ट कामा भितर जातले. अशे तरेचे जे साहित्य लागतले, जे इक्विपमेंट लागतले किंवा जे अप्लायन्सीस लागतले, डिवायस लागतले ते फ्री ऑफ कॉस्ट प्रत्येका पर्यंत व्हरपाचे आमचे प्रयत्न आसा. आनी त्या खातीर आमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन काल डिस्कशन जाल्ले आसा की हाचे खातीर हे जे वेवस्था करपी लोकां खातीर गव्हर्मेंट तांकां जागो पळोवनय दितले. तांचे टेलर मेड म्हणजे इक्विपमेंट्स कशे आसा तांचे मेजरमेंट घेवन बरे फिटमेंट्स तांकां दितले आनीक तातूंतल्यान तांचे लायफ आसा ते स्वयंपूर्ण करपाक आमी मदत करतले. आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण मित्र हे घोशवाक्य आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंत सीएमाचे आसा आनी ते परिपूर्ण करपा खातीर समाजातल्या सगळ्या स्तरांतल्या आमच्या प्रत्येक डिपार्टमेंटाच्या सगळ्या ऑफिसरांनी आनी प्रत्येक जो सिटीजन आसा रिस्पॉन्सिबल सिटीजन ऑफ दीस स्टेट एवरीबडी लेट अस कम टुगेदर. एक ल्हानसो गोंय आसा, ह्या ल्हानशा गोंयान भितर जे अशे आमचे भाव भयणी आसात जांकां आमच्यांनी मदत करून तांकां स्वयंपूर्ण करपा खातीर जे जे लागता ते आमी पळोवपाक जाय. म्हणूनच आयज आमी हे प्रोग्राम्स प्रत्येक इन्स्टिट्यूशनांनी घेतात आनीक आयज पर्यंत आमी आयडेंटिफाय केल्ल्यो सादारण पयले हाजेर ज्यो बिल्डिंग्स आसात ज्या बिल्डिंगान नित्य नेमान आमच्या ह्या दिव्यांग भावांक आनी भयणीक काम आसता तांकां एक्सेसिबिलिटी करपा खातीर तांकां ज्यो सुविधा निर्माण करपाक जाय, बिल्डिंगेच्या स्ट्रक्चरासा भितर कितें चेंजीस करपाक जाय, रॅम्प घालपाक जाय, हे आमी करून घेतिल्ले आसा. नेक्स्ट अबाउट 40-45 बिल्डिंग्स वी आर टेकिंग अप व्हेरी सून आनी आमचे टार्गेट आसा की 1 वर्सा भितर करपाक जाय. नवे येवपी बिल्डिंगान ह्यो सुविधा निर्माण जावपाक जाय. जे घरान भितर आमचे दिव्यांग भाव आसात जावं आमचे इन्स्टिट्यूशनां भितर जे वतात तांकां सगळे तरेच्यो सुविधा निर्माण करपाक जाय. जी स्कुलां अशे भुरग्यांक एज्युकेशन दितले तांचे खातीर एखादे वेळ फिजिओथेरपिस्ट जाय पडटलो, एखादे वेळ टिचर्स जाय पडटले. आमी आमच्या ऑनरेबल मुख्यमंत्र्या कडेन मागलेले आसा की ही ज्यो सुविधा आसात त्यो निर्माण करून आमी प्रत्येक स्कुलांनी दिवप अत्यंत गरजेचें आसा, जाणे करून त्या स्कुलाकय केन्नाय कितें प्रॉब्लम येवपाक जायना. म्हणूनच परत एक फावटी आमच्या सगळे आयज ह्या वेबिनारांतल्यान हांव तुमच्या सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करता, म्हजे फाटल्यान हो विशय घेवन कमिशनर फॉर डिसेबिलिटी आमचो श्री गुरुप्रसाद पावसकर हे बरे रितीन ह्या विशयाचेर तुमकां व्याख्यान दितले. त्याच बरोबर आमचे मिनिस्टर जावन आसा, आमचे डायरेक्टर जावन आसात सोशल वेलफेअराचे श्री सिद्धिविनायक नायक, हांचे कडेनय जो प्रॉपर डेटा आसा आनी तेय तुमकां मार्गदर्शन करतले. हांव परत एक फावटी सगळे जे ह्या क्षेत्रान भितर काम करपी लेट अस बी आमी दिव्यांग मित्र जावया, दिव्यांग भाव भयणी कडेन विशेष लक्ष पुरवया आनी तांचे भितर एक आत्मविश्वास, एक कॉन्फिडन्स निर्माण करुया, तांकां मोटिवेशन दिवया आनीक समाजातल्या एका हातून भितर मुख्य प्रवाहा भितर तांकां घेवन येवन तांचे जीवन हे सुखमय आनी आनंददायी करुया हो निश्चय करुया. आनीक ह्या वेळार परत एक फावटी म्हाका तुमकां सगळ्यांक एड्रेस करपाचो मान दिलो म्हणून हे सगळे जे नोडल ऑफिसर्स आसात, स्वयंपूर्ण मित्र आसात, हांचे कडेन हांव मागतां की तुमी म्हाका ही संदी दिली म्हणून देव बरें करूं. जय हिंद. Minister for Social Welfare. Thank you, Honorable Minister for Social Welfare.
for your motivation and support, which will go a long way and strengthen the government missionaries for welfare of the person with disabilities and towards building the inclusive society. I now request Director Social Welfare, Shri Siddhivinayak Naik, to kindly take over the platform for explaining various schemes related to person with disabilities. गोंय सरकाराच्या समाज कल्याण खात्यातर्फे समेस्ताक मायमोगाचो नमस्कार. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणाखाला आनी श्री समाज कल्याण मंत्री श्री सुभाष फळदेसाय हांच्या मार्गदर्शनावरवीं वाटचाल करतना समाज कल्याण खातें दिव्यांग व्यक्ती खातीर राबयत आशिल्ल्या विंगड विंगड येवजणीची म्हायती दिवपाचो प्रयत्न हांव सिद्धिविनायक नायक खात्याचो संचालक ह्या नात्यान तुमच्या मुखार करतां. समाज कल्याण खात्यान दिव्यांग व्यक्ती खातीर राबयत आशिल्ल्या येवजणी मदीं राज्य सरकाराच्या येवजणीचो मुखेलपणान आस्पाव जाता. हातूंत दयानंद सामाजीक सुरक्षा येवजणी सयत मुखेलपणान 12 येवजणीचो आस्पाव जाता. ह्या 12 मुखेल येवजणीची नांवां तुमच्या मुखार दिसतली. हातूंतल्यो क्रमांक 1 ते 6 आनी 8 ह्यो येवजणी व्यक्ती खातीर आसात, जाल्यार क्रमांक 7 आनी क्रमांक 9 ते 12 ह्यो दिव्यांग व्यक्ती खातीर वावर करपी संस्था खातीर आसात. ह्या येवजणीची म्हायती आमी फुडें घेवया. गोंय राज्याचे समाज कल्याण खातें राज्य सरकाराच्या येवजणी वांगडाच केंद्र सरकाराच्यो खासा दिव्यांग व्यक्ती खातीर आशिल्ल्यो येवजणी लोकां मेरेन पावोवपाचो यत्न करता. ह्या येवजणीची नांवां तुमच्या मुखार आसात. ह्यो येवजणी मुखेलपणान दिव्यांग व्यक्ती खातीर कार्य करपी सेवा संस्थांक आदार करपा खातीर आसात. दयानंद सामाजीक सुरक्षा येवजण ही गोंय सरकाराची म्हत्वाकांक्षी येवजण समाज कल्याण खात्या वरवीं राबयतात. समाजाच्या दुर्बळ घटकां खातीर आशिल्ली येवजण दिव्यांग व्यक्ती खातीर लेगीत आसा. ह्या येवजणीचो लाव घेवपा खातीर 40% दिव्यांगत्व आनी 15 वर्सां गोंयांत राबितो आशिल्ले दिव्यांग व्यक्ती घेवंक शकतात. ह्या येवजणे वरवीं दिव्यांग व्यक्तीक म्हयन्याक 2000 रुपया, दिव्यांग भुरग्यांक 2500 रुपया, जाल्यार 90 ते 100% दिव्यांगत्व आशिल्ल्या व्यक्तीक म्हयन्याक 3500 रुपया अर्थीक आदार दितात. समाज कल्याण खातें दिव्यांग विद्यार्थ्यांक विद्यावेतन दिता. 1ली ते 12वी शिकपी दिव्यांग विद्यार्थ्यांक हे विद्यावेतन दर म्हयन्याक मेळटा. जे 1ली ते 8वी मेरेन 200 रुपया म्हयन्याक आसता, जाल्यार 9वी ते 12वी मेरेन 300 रुपया आसता. विद्यावेतना वांगडाच 9वी ते 12वी शिकपी दिव्यांग विद्यार्थ्यांक राज्य सरकार समाज कल्याण खात्या वरवीं म्हयन्याक 500 रुपयांची शिश्यवृत्ती दिता. फुडें BA, BCom, BSc करपी दिव्यांग भुरग्यांक म्हयन्याक 650 रुपया, जाल्यार MA, MCom, MSc शिकपा खातीर म्हयन्याक 900 रुपयांची शिश्यवृत्ती दितात. हाचे भायर BE, MBBS, BTech ह्या सारख्या प्रोफेशनल अभ्यासक्रम घेवपी दिव्यांग विद्यार्थ्यांक म्हयन्याक 900 रुपया शिश्यवृत्तीची तजवीज गोंय सरकारान केल्ली आसा. दिव्यांग व्यक्ती वांगडा लग्न केलें जाल्यार त्या जोडप्याक सरकार 50,000 अर्थीक पालोव दिता. लग्नाक 2 वर्सां पुराय जाल्या उपरांत पूण 3 वर्सां भितर ह्या येवजणी खाला अर्ज करूं येता. गोंय सरकार समाज कल्याण खात्या वरवीं गोंय वैजकी महाविद्यालयांत जिल्लो दिव्यांग पुनर्वसणूक केंद्र चलयता. थंय ADIP म्हळ्यार एडिप येवजणे खाला दिव्यांग व्यक्तीक दर 3 वर्सांनी फावो ती माकनां आनी हेर वस्ती मोफत तत्वाचेर दिता. पूण 12 वर्सां परस कमी वयाचे दिव्यांग भुरग्यांक हाचो लाव दर वर्सा घेवपाक मेळटा. अति दिव्यांग
अति दिव्यांग व्यक्तीक अर्थीक आधार दिवपा खातीर गोंय सरकार तांच्या नांवान 20,000 रुपयांची कायम ठेव म्हळ्यार फिक्स्ड डेपॉझिट सरकारी उपक्रमांतल्या बँकेनी दवरता. 10 वर्सां मेरेन दर 3 म्हयन्यांनी हाचे व्याज दिव्यांग व्यक्तीच्या बँक खात्याचेर जमा जाता आनी 10 वर्सां उपरांत ते 20,000 रुपया लेगीत त्या व्यक्तीक दितात. गोंयांत जल्म जाल्ले व 15 वर्सां गोंयांत राबितो आशिल्ले वयाची 10 वर्सां पुराय केल्ल्यो अति दिव्यांग व्यक्ती ह्या येवजणेचो लाव घेवंक शकतात. एखाद्या व्यक्तीच्या कमी वयांत दिव्यांगत्व सोदपी आनी ते पयस करपाच्या वाठारांत काम करपी संस्थांक गोंय सरकार 20,000 ते 2 लाख रुपया मेरेन अर्थीक आदार दिता. ह्या विशीं अदीक माहिती मेळोवपा खातीर अशा संस्थांनी समाज कल्याण खात्या कडेन संपर्क सादचो. गोंय सरकाराचे समाज कल्याण खातें दर वर्सा 19 डिसेंबराच्या गोंय मुक्ती दिन कार्यावळीत बेस बरें काम करपी 3 दिव्यांग कर्मचाऱ्यांक प्रत्येकी 25,000 रुपयांचो पुरस्कार दिता. हाच्या वांगडा दिव्यांग व्यक्तीक काम करपी एका कंपनीक, दिव्यांग व्यक्तीक आदार दिवपी एका बिगर सरकारी संस्थेक म्हळ्यार NGOक आनी एका ब्लॉकाक प्रत्येकी 25,000 रुपयांचो पुरस्कार दिवन भोवमान करता. दिव्यांग व्यक्तीक वाचनाची संवय लागपा खातीर खासा वाचनालय चलोवपी सेवाभावी बिगर सरकारी संस्थेक 15 लाख मेरेनचो आदार गोंय सरकार समाज कल्याण खात्या वरवीं दिता. तशेंच हेर दैनीक गरजां खातीर लेगीत अर्थीक आदार दिता. ह्या येवजणेचो लाव घेवपी संस्थांनी ह्या निश्कर्शाचो पाळो जाता जाल्यार खात्या कडेन अर्ज करूं येता. दिव्यांग व्यक्ती खातीर डे केअर केंद्र चलोवपी स्वयंसेवी वा बिगर सरकारी संस्थांक गोंय सरकार आदार करता. हातूंत तांच्या कर्मचाऱ्याच्या वेतनाचो लेगीत आस्पाव जाता. जीवन ज्योत नांवाखाला चलपी ह्या येवजणेचो संस्थांनी मुजरत लाव घेवचो. दिव्यांग व्यक्ती खातीर फिजिओथेरपी केंद्र चलोवपा खातीर लेगीत गोंय सरकार आदार दिता. ह्या खातीर खात्याचे कांय निश्कर्श पाळचे पडटात. 5 लाखांचो आदार सरकार त्या संस्थेक दिता. तशेंच फिजिओथेरपिस्ट आनी हेर कर्मचाऱ्यांच्या वेतनाचो कांय वांटो लेगीत सरकार उबारता. दिव्यांग व्यक्तीक अर्थीक स्वावलंबना खातीर गोंय सरकारान खासा येवजण तयार केल्ली आसा. हातूंत 5,000 ते 15,000 रुपया मेरेनचो अर्थीक पालवाचो आस्पाव जाता. हातूंत 25% सबसिडी जाल्यार 75% इंट्रस्ट फ्री रिणाचो आस्पाव जाता. 15 वर्सां गोंयांत राबित्याची अट खात्यान हाच्या खातीर घातिल्ली आसा. गोंय सरकाराचे समाज कल्याण खातें सेरेब्रल पाल्सी तशेंच मेंटल रिटार्डेशन आशिल्ल्या दिव्यांग व्यक्ती खातीर केंद्र चलोवपी संस्थेक केंद्र सरकाराच्या येवजणेचो लाव मेळोवन दिता. हातूंत केंद्र चलोवपाक येवपी पुराय खर्चाचो आस्पाव जाता. ह्या येवजणेची माहिती तुमच्या सामकार आसा. अदीक माहिती खातीर खात्या कडेन संपर्क सादचो. दिव्यांग भुरग्यां खातीर खासा शाळा चलोवपी संस्थांक केंद्र सरकार तशेंच राज्य सरकार अर्थीक आदार दिता. हातूंत इमारत बांदकामा खातीर 10 लाख रुपया मेरेनचो अर्थीक आदार आनी 90% मेरेन वर्सुकी खर्चाचो हातूंत आस्पाव जाता. दिव्यांग व्यक्तीक आदार करपी बिगर सरकारी संस्था खातीर केंद्र सरकारान दीनदयाळ पुनर्वसणूक येवजण चालीक लायिल्ली आसा. हातूंत लेगीत 10 लाख रुपया मेरेनचो इमारत बांदकाम खर्च आनी 90% मेरेन वर्सुकी खर्चाचो आदार आस्पावीत जाता. अशा तरेन वेगवेगळ्या येवजणे वरवीं गोंय सरकार अंत्योदय तत्वाचेर समाजाच्या दुर्बळ घटकां मेरेन पावतना खंयची दिव्यांग व्यक्ती आदारा विना रावची ना हाची पुराय जतनाय घेता. सरकाराच्या ह्या प्रयत्नाक सगळ्या सुजाण नागरिकांनी एक सामाजीक बांधिलकी म्हण आपल्या नदरेक आयिल्ल्या दिव्यांग व्यक्तीची माहिती खात्याच्या दिव्यांग मित्रांक दिवची, जेणे करून आमी तांचे मेरेन पावतले. ही आस्त बाळगून हांव म्हजें हें सादरीकरण आटोपते घेतां. देव बरें करूं. जय हिंद.
I now request Shri Guruprasad Pavaskar, State Commissioner for Persons with Disabilities, to take over the live forum for further enlightening us towards welfare and special needs of persons with disabilities. नमस्कार. आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा 2.0 आजच्या ह्या वेबिनाराक आमच्या मदीं उपस्थित आशिल्ले सोशल वेलफेअर मिनिस्टर श्री सुभाष फळदेसाय, त्याच बरोबर सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचे डायरेक्टर श्री सिद्धिविनायक नायक, सगळे स्वयंपूर्ण मित्र, डिसेबल्ड असोसिएशनाचे सगळे मेंबर्स आणि त्याच बरोबर दिव्यांगांक खातीर काम करपी गोंया भितर जे सामाजीक कार्यकर्ते आसा तांकां सगळ्यांक परत एकदा येवकार दिता. ऑफिस ऑफ स्टेट डिसेबिलिटी कमिशनच्या अंतर्गत अनेक उपक्रम आमी हांगा हाती दिल्ले आसात. आमचें जे मिशन आसा स्टेट कमिशनाचें तें आसा टू एम्पावर पर्सन्स विथ डिसेबिलिटी थ्रू इट्स वेरियस एक्ट्स, रुल्स, इन्स्टिट्यूशन्स एंड स्कीम्स फॉर रिहॅबिलिटेशन and to create an enabling environment that provides such persons with equal opportunities, protection of their rights, and enables them to participate as independent and productive members of society. We talk about Rights of Persons with Disabilities Act. आमचे जे मेन काम आसा स्टेट कमिशनाचे ते आसा टू इम्प्लिमेंट द एक्ट. 1995 हो पयली एक्ट आयलो आनी ताच्या उपरांत 2016 परत हो एक्ट रिवायव जालो आनी पार्लमेंटान पास जालो. गोंय सरकारान 2017 एक्ट नोटिफाय जाला गोंया भितर. आनी आमी जेन्ना रायट्स ऑफ पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज म्हणटात, पयलीं जेन्ना दिव्यांग लोकांकडे पळोवपाचो जो हे आशिल्लो, आउटलूक आशिल्लो, वी यूज टू लूक एट देम विथ सिंपथी. इट वॉज अ चॅरिटी बेस्ड मॉडल. इट वॉज अबाउट एक्सटेंडिंग सम हेल्प. नाव द मॉडल इज completely changed to rights. We are talking about rights of persons with disabilities. It is no more a charity business. It is no more a sympathy business. It is no more a assisting or helping Divyang. It is about their rights that we want to give them. And all these rights come under this Rights of Persons with Disabilities Act. आमचे जे विजन आसा, कमिशनाचे जे विजन आसा, that is to build an inclusive society. आता ऑनरेबल मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसान सांगले की वी हॅव टू हॅव अ इन्क्लुझिव्ह सोसायटी इन गोवा, नॉट ओनली इन गोवा, इन द एंटायर कंट्री. आनी ते जर करतले जाल्यार वी हॅव टू गिव्ह इक्वल ऑपॉर्च्युनिटीज अँड प्रोवायड फॉर द ग्रोथ अँड डेव्हलपमेंट ऑफ पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज सो दॅट दे कॅन लीड अ प्रोडक्टीव, सेफ अँड डिग्निफाईड लाईफ्स. हे करत असताना each and every member of the society, each and every member of the community has to contribute for this growth of Divyang. It is not responsibility and job only of some departments, some government agencies or some associations. It is the job of each and every person who is connected to the cause and who is connected to the community. And here I would say that Divyang Mitra ji asa, they play a very important role. Swayambhurna Mitra ji asa, they will play a very important role to bridge the gap between the Divyang and the community at large. Majority of persons with disabilities can lead a better quality of life if they have equal opportunities and effective access to rehabilitation measures. Next. In Goa, we have a lot of associations, lot of NGOs, lot of educational institutions who are working for persons with disabilities for many years. As I said earlier, there was an act in 1995. Poilo जो act आयलो 1995. तातूंत भितर फक्त 60 disabilities आशिल्ल्यो. And now the new act which has come, which is notified, has 21 different types of disabilities. Many disabilities have added like thalassemia, hemophilia, which were not there earlier. And
मागीर स्लो लर्नर्स आसतले, स्लो लर्नर्स ना, लर्निंग डिसेबल्ड आसा, dwarfism आसा. All these new type of disabilities have been added to the new act which is already under implementation through Commission's office. The major hurdle that we face here is certification of persons with disabilities. Honorable Minister also mentioned about it. We are talking about inclusive society. The children with special needs need to get enrolled in a normal school. But if the child has to get enrolled in a normal school, the certification process is very, very important. And as I said earlier, Swayambhurna Mitras can fill this gap between the parents and the medical boards. गोंय भितर 4 medical boards आसा जे हे certification करतात. One is IPHB, Asilo Hospital, Auspicio Hospital, and GMC, Goa Medical College. What problems these parents normally face is there is a lot of time gap which is there when they apply for the certification and by the time they get certification. आणि केन्ना केन्ना हो टाइम जावन पडटा लायक 15 दीस लागता, 2 महिने लागता, 3 महिने लागता. And we are not blaming any authorities for this. It is because of there are a lot of medical experts who are required to do the certification for persons with disabilities. But as I said earlier, if the Swayambhurna Mitras who are attending this webinar today can bridge this gap between the parents and the medical board so that the child does not face any difficulty in getting the appointments, in coming to the hospitals and getting the certification process done. This certification is useful because once the certification is done, proper intervention can be given to the child. Early intervention is the most important aspect in the disability sector. There are schemes of government which Director of Social Welfare just mentioned. पण ही जर स्किमीचो जर खंयची संस्था जर उपयोग करतले किंवा एप्लाय करतले जाल्यार जो पर्यंत सर्टिफिकेट मेळना, भुरग्याक कळना डिसेबिलिटी कितें आसा कळना, तो पर्यंत ज्यो थेरपीज आसा, स्पीच थेरपी आसतली, ऑक्युपेशनल थेरपी आसतली, फिजिओथेरपी आसतली आणि बाकीच्यो ज्यो वेगळ्यो गजाली आसा त्यो जर इम्प्लिमेंट करतले, भुरगो जेन्ना स्कुलान वता ताका लर्निंग डिसेबिलिटी आसा, पण लर्निंग डिसेबिलिटीनूय परत अनेक प्रकार आसा. डिस्लेक्सिया आसतले, डिस्कॅल्क्युलिया आसतले, बाकीच्यो डिसेबिलिटी आसतल्यो, त्यो जर एक्झॅक्टली जर कळ्यो जाल्यार तो स्पेशल एड्युकेटर जो स्कुलान आसा किंवा नॉर्मल टिचर्स जो स्कुलान आसा तांकां प्रॉपर त्या भुरग्याक शिकोवपाक ताका खूब फायदो जातलो. म्हणून दीस सर्टिफिकेशन इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट अँड वी शूड लूक इन टू ऑल दीस एस्पेक्ट ऑफ दिस. UDID कार्ड इज मेजर component of all the schemes. डायरेक्टरान ज्यो स्कीम्स मेन्शन ज्यो केल्ल्यो आसा त्यो स्कीम जर दिव्यांग लोकांक पर्यंत पावपाक जाय किंवा दिव्यांग लोकांक ताचो लाभ घेवपाक जाय जाल्यार हे युनिक डिसेबिलिटी ID कार्ड इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. कारण विदाउट दिस कार्ड स्कीम लोकांक पर्यंत पावच्यो ना. दिस इज मॅन्डेटरी फॉर ऑल स्टेट गव्हर्मेंट स्कीम्स अँड ऑल्सो फॉर सेंट्रल गव्हर्मेंट स्कीम्स. We'll play a small video about UDID cards. युनिक दिव्यांगत्व आयडी मिळण्यात आणि युनिक दिव्यांगत्व ओळखपत्राचे लाभ युनिक दिव्यांगत्व आयडी मिळण्यात भारत सरकारच्या सामाजिक न्याय आणि सशक्तीकरण मंत्रालयाने दिव्यांग आशिल्ल्या व्यक्ती खातीर युनिव्हर्सल आयडी आणि दिव्यांगत्व प्रमाणपत्र जारी करपाक तांची वळख आणि दिव्यांगत्व तपशिला सयत एक समग्र एंड टू एंड एकत्रित प्रणाली तयार करपाक युनिक दिव्यांगत्व आयडी प्रकल्प सुरू केला. युनिक दिव्यांगत्व ओळखपत्राचे लाभ किती? दिव्यांग व्यक्ती दस्तावेजांचो खूप प्रती करत त्यो सांभाळप आणि घेऊन घेवप हाची गरज पडची ना. कारण ह्या कार्डाचेर सगळ्या आवश्यक तपशिलांचो आस्पाव करतले जे रिडराच्या मदतीन रिकॉर्ड करूं येता. UDID कार्ड हो ओळख पटोवपी एकमेव दस्तावेज आसतलो जो पुढाराक वेगवेगळे लाभ घेवप दिव्यांगाची ओळख सत्यापन करतलो. UDID कार्ड हे ग्राम स्तर, गट स्तर, जिल्हा स्तर, राज्य स्तर आणि राष्ट्रीय स्तर या अंमलबजावणीच्या सगळ्या अधिश्रेणी स्तरांचे लाभार्थींचे शारीरिक आणि आर्थिक प्रगतीचे मार्ग निर्धारण सुरळीत करूंक मदत करतले. खंयचे दस्तावेज आवश्यक आसात आणि पात्रताय कितें आसा? पत्त्याचो पुरावो, ID पुरावो, दिव्यांगत्व प्रमाणपत्र, फोटो, सर किंवा बोटाचो ठसो. UDID कार्ड खातीर अर्ज करून दिव्यांगत्व 40% परत चड आसूंक जाय. UDID खातीर कशी नोंदणी करप? ऑनलाईन अर्ज करून दिव्यांग व्यक्ती वा पालक
www.swavagaman.gov.in या लिंकात भेट देऊ शकता. दिव्यांग व्यक्ती वा पालक आपल्या संबंधित तालुक्यातल्या गटविकास अधिकारी कार्यालयात भेट देऊन पुढच्या समाज कल्याण खात्यात नेमलेल्या क्षेत्र सहाय्यकात मिळून नोंदणीखाती सहाय्य घेऊ शकता. UDID खाते अर्ज करून नोंदणी करून दिव्यांग व्यक्ती वा पालक तळागा पंचायतीत भेट देऊन समाज कल्याण खात्यात नेमलेल्या क्षेत्र सहाय्यक मिळून नोंदणीखाती सहाय्य घेऊ शकता. UDID कार्डाबद्दल माननीय सामाजिक कल्याण मंत्री ऑनरेबल मिनिस्टर सोशल वेलफेअर बाब सुभाष फळदेसाय हांच्यांनी ऑलरेडी आमकां सांगिल्लें आसा की जे सोशल वेलफेअराक अपॉइंट केल्ले फील्ड वर्कर जे आसा जांकां आमी दिव्यांग मित्र म्हटला ते घराघरांनी वचून हे UDID कार्डाचे सर्टिफिकेशन करपाक मदत करतात आनी ते अपलोड ऑल दीज डॉक्युमेंट्स. हे डॉक्युमेंट जेन्ना अपलोड करता तेन्ना तुमकां जर कितें जर अडचण जर येता जाल्यार यू शूड कॉन्टॅक्ट दिव्यांग मित्र फील्ड ऑफिसर ऑर युअर स्वयंपूर्ण मित्रस. दे वील हेल्प यू टू अपलोड द डॉक्युमेंट्स ऑन द UDID portal. हांवें ओदळ म्हळें की दिस UDID card is the most important thing that and we have to scale it and ensure that 100% UDID certification is done in the state of Goa. It is not an impossible task and we will achieve it in near future, but we need to set some targets to achieve this certification and registration on UDID portal. आणि हे शक्य आसा. हांव परत एकदा विनंती करता स्वयंपूर्ण मित्र जे हांगा आसा तांच्यांनी हो सगळो प्रोसेस आसा तो कोऑर्डिनेट करचो. आमच्या कडेन डेटा सगळो अवेलेबल आसा पर्सन विथ डिसेबिलिटीचो आनी बेगिनल्यान बेगीन आमी हो डेटा UDID पोर्टलाचेर अपलोड करपाची तुमकां सगळ्यांक विनंती करता. जे दिव्यांग मित्र जे आसा तांचे कडेन जर तुमकां अडचण येता की सर्टिफिकेशन ना किंवा डॉक्युमेंट्स ना जाल्यार ते तुमी तांकां जर सांगले जाल्यार दॅट ऑल्सो दे वील हेल्प यू टू गेट द रिक्वायरमेंट डॉक्युमेंट्स टू अपलोड ऑन द UDID पोर्टल. Next section talks about the accessibility in voting. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की फाटली जी वेंचणूक जाली असेंब्लीची त्या टायमार पर्सन विथ डिसेबिलिटीन घरा वचून दे हॅड दॅट फॅसिलिटी वेर दे कूड वोट फ्रॉम होम. पण त्याच बरोबर जे वोटिंग पोलिंग बुथ्स जे आसा ते सुद्धा एक्सेसिबल ऑलरेडी जाल्ले आसा मोठ्या प्रमाणात. जे प्रायमरी गव्हर्मेंट हायस्कूल आसतले मोस्ट ऑफ देम आर ऑलरेडी एक्सेसिबल. पण अशें जर आसा की न्यू वोटिंग पोल बूथ जर एड केल्या जाल्यार ते सुद्धा आमकां एक्सेसिबल करून घेवपाचे आसा. फुडल्या आतां पंचायत वेंचणूक घेतली ताच्या पयलीं बाकीच्यो ज्यो सगळ्यो गजाली आसा इट इज नॉट ओनली अबाउट creating ramps or providing some hand railing where voter can walk to the polling booth, but it also has to have a sign language interpreter, special volunteers, they should be given priority access, there has to be a voter helpline and wheelchair should be readily available. आजच्या एक स्टेप मुखार वचून फाटल्या वेंचणुकीक आमी जे केला वी प्रोवायडेड अ हायड्रॉलिक बस फॉर द वोटर्स सो दॅट नॉर्मली कशें जातालें की नॉर्मली आमी पेपरांत पळयता दुसऱ्या दिसा कोण तरी दिव्यांग भावाक किंवा भयणीक उखलून हाडटा आनी मागीर ताका भितर व्हरता व्हीलचॅराचेर बसयता. सो हे सगळे अवॉयड करपाक हो सगळो त्रास अवॉयड करपाक एक हायड्रॉलिक फिट केल्ली बस आमी इलेक्शन कमिशना कडेन दिल्ली. आमी ती संजय स्कुलाक ऑलरेडी केल्ली आसा आनी त्या हायड्रॉलिक लिफ्ट बसयल्ल्या बसीन व्हीलचॅराचेर तो दिव्यांग आमचो मित्र किंवा भाव किंवा भयण आसा दे कॅन इजिली गो टू द पोलिंग बूथ. अशें ना की पर्सन विथ डिसेबिलिटी घरा कडेन ती फॅसिलिटी दिल्या म्हणून घरांतल्यानूच करपाक जाय. सम वॉन्ट टू एक्सपिरियन्स हॅव दॅट एक्सपिरियन्स ऑफ गोईंग टू द पोलिंग बूथ अँड गिविंग द एक्सपिरियन्सिंग द होल इलेक्शन प्रोसेस आनी ताच्या खातीर आमी ही वेवस्था केल्ली आसा. तुमच्या एरियान जर तुमकां तशी फॅसिलिटी जर जाय जाल्यार तुमी अवश्य इलेक्शन कमिशना कडेन संपर्क सादचो. वी वील एन्श्योर दॅट दीस hydraulic fitted bus comes to your polling booth and takes the person with disability to the nearest polling booth. Rights of Person with Disability Act जो आसा it also gives lot of emphasis on inclusive education. ओदळ परत एकदा माननीय मंत्र्यान सांगले की admissions cannot be denied to any children with special needs. पण हे करतले सांगपाक खूप सोंपें आसा पण जर आमी ते एक्चुअली इम्प्लिमेंट जर करतले सो देर आर लॉट ऑफ थिंग्स विच हॅव टू बी मेड अवेलेबल ऑल्सो टू द टीचर्स ऑल्सो बाय द मॅनेजमेंट टू द टीचर्स. पयरूच गोवा बोर्डाचो एक सर्क्युलर आयला वेर दे हॅव सेड दॅट ईच स्कूल शूड अपॉइंट अ स्पेशल एड्युकेटर
and provide the right resources to children with special needs. आम्ही फाटल्या दिसांनी एक कॅम्प घेतलो, वर्कशॉप घेतले, where we gave training to more than 1,400 heads of all the institutions in Goa, right from primary, secondary, higher secondary and colleges. We wanted to know what are the difficulties faced by them. Instead of we telling them you do this, you do that, we wanted to hear from them what kind of difficulties they are facing. And they also came out with lot of inputs. It was a good interactive workshop for almost 1,400. आणि हाज्या भितर आमचे जे experts आशिल्ले, we are trying to make textbooks accessible for visually impaired, for print disabled children. It is not only visually impaired who cannot read, but there are some disabilities like dyslexia or something like that, where children have difficulties in reading the text. So these textbooks in audio format are being done by the Goa board, and we have set a target. फुडल्या 6 महिन्या भितर Goa boardaचे जितले books आसतले from 9 to 12th, we are trying to get it converted from text to audio. This process has already been started. I would request the managements of the schools to ensure that proper infrastructure is provided, proper appointments are made, special educators are appointed in the resource rooms, and whatever facilities are required, you can also get in touch with the education department, Sarva Shiksha Abhiyan, get in touch with Office of Disability Commission, and we will be more than willing to come forward to ensure that proper inclusion of children with special needs is done in all the schools across the state of Goa. Next. जेन्ना आमी रायट्स ऑफ पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीचे उलयता, वी ऑल्सो टॉक अबाउट एम्प्लॉयमेंट opportunities that have to be extended to them. Lot of sections, lot of rights have been given under the Act. There is a 4% reservation which is mandatory for Rights of Persons with Disabilities Act. Government departments have to ensure that this 4% reservation is implemented. फाटल्या दिसांनी आता ह्या दिसांनी खुबश्यो एड्स पेपरान येता, कॉलेजीच्यो येता, स्कुलांच्यो येता, गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्साच्यो येता, पण आमच्या नजरेक अशें आयला की दिस 4% रिजर्वेशन इज नॉट प्रॉपरली मेन्शन्ड इन द एड्स. We have been issuing notices to all these departments, all the colleges, and I'm very happy to say that many of them are coming out with a corrigendum. They are rectifying their mistakes and coming out with proper aids for persons with disabilities. Aka thoda वेळ लागतलो because awareness अजून तितलो ना. We are trying to create that awareness and sensitization, but we will ensure that, as I said, these are the rights of persons with disabilities and they get their due rights as per the Act of RPWD 2017. Accessibility, as Honorable Minister already mentioned about it, all buildings should be made accessible for persons with disabilities with tactile flooring. आम्ही already Kadambagade एक meeting घेतल्या. We had some suggestions from persons with disabilities. They are facing problems while commuting on daily basis. कारण आम्ही जेन्ना employment जो विषय करता, if a person with disability has to travel from one place to another, the whole system has to be accessible. It is not only government buildings to be accessible, but the transport has to be accessible. The bus has to be accessible. There has to be reservation of seats in the buses. So हे सगळे करपाक आम्ही कदंबाकडे एक वर्कशॉप घेतलो. We spoke to the drivers, conductors, and almost more than 1,000 drivers, conductors, staff of Kadamba Transport Corporation was sensitized. आणि सांगपाक खूब खुशी भोगता की हाचो एक immediate effect also zalo ki we started getting calls from persons with disabilities saying that now they are getting better facilities while traveling to the workplaces. So unless and until we have this sensitization each and every office, when we talk about employment, when a person is employed in your office, it is not only about physical infrastructure. It is not about only having, as I said, ramps and lifts and accessible toilets. It is also about accessible mind, accessible adaptation, accessible attitude towards the persons with disabilities. We have to create the right environment within the office setup so that person with disability is motivated, encouraged to perform and give his best for what he is being employed. As I said, Accessible India campaign is a flagship component of Honorable Prime Minister Narendra Modi, and under this campaign we have already started making around 30 buildings totally accessible for persons with disabilities. आणि हाच्या भितर बीचीस सुद्धा आम्ही इन्क्लूड केल्ले आसा. कलंगूट, बागा,
कानोळे आणि अनेक बीच आसा हातून. त्याच बरोबर 40 बिल्डिंग ज्यो आसा त्यो सुद्धा एक्सेसिबल इंडिया कॅम्पेना भितर येतल्यो. Objective of this whole Accessible India campaign is to ensure that all those people, it is not only for persons with disabilities. We have to think that it is also going to help the senior citizens. When we make everything accessible, we have to realize that one point of time those who are in their 30s and 40s and 20s will reach an age where they will require all these facilities, and it is not only for persons with disabilities but also for normal people who will be senior citizens over a period of time. So whenever we are doing these new buildings, all those authorities which are given the task of giving the construction license, occupancy, should ensure that the commercial and public buildings are accessible for persons with disabilities as per the set rules and regulations of central government and state government. These are the list of 30 buildings which are being made accessible. आता मी जे काम हातीन घेतला ते you can see this on the screen. District and Sessions Court, Police Station, CCP, Goa University, Urban Health Center, Directorate of Education, Directorate of Social Welfare, Panjim Traffic Cell, Government Polytechnic, Directorate of Tourism, and we have taken a couple of beaches in this. Kandolim Beach, Kolwa, Baga, Kalangut, Miramar beaches will be made totally accessible for persons with disabilities, not only for residing in Goa, but the tourists who are coming to Goa, they can access the beaches in true sense when the proper infrastructure is given. When we talk about making beaches accessible, it is not only about having the ramps, but there are special wheelchairs and all those facilities which will be provided. There will be washrooms separately for persons with disabilities, which will be done under this Accessible India campaign. About aids and appliances, we'll move on to there's a small video. आम्ही जे पयलींचे एड्स अँड अप्लायन्सीस जेन्ना पळयताले, आता तुम्ही जो व्हिडिओ पळयला तातून तुमकां दिसता आसतलें की the person having a artificial limb can ride a cycle. We have seen couple of videos where people are playing, they participate in sports activities. So this latest equipment manufacturing unit, as Honorable Minister just said, and Honorable CM has also given a go ahead, we are trying to have this such kind of facility in Goa. सद्याक आमी जे करताले ते we used to give Jaipur food, which are outdated stuff, and people with persons with disability who are using this kind of artificial limbs which were given earlier face lot of issues, आणि ते जर आमी जर फुडें व्हरतले जाल्यार these are the latest thing. Prosthesis, orthosis setup has to be done in the state of Goa, and we are moving in that direction so that persons with disabilities, there are a lot of amputations which happen because of various ailments, diabetes and all, and we get lot of these inquiries. पण जाता कशें की since we don't have this facility in Goa, we direct them to some other agency. That agency from other state comes to Goa, takes measurements, and then sends us those required limb. But the whole process takes a lot of time. There are after sales services which have to be provided. Suppose the orthosis, the parts have been given to a child, they keep on changing because of the growth of the child. They need to be replaced after 6 months, 1 year. And this service जर आमी गोंया भितर जर प्रोवाइड करतले जाल्यार हांगा लोकल सेट करपाचो आमी प्रयत्न आमचो आसा, सरकाराचो आसा, आनी फुडल्या कांय म्हयन्या भितर हाजो फुल सेटअप जो आसा तो गोंय सरकार करतली. नेक्स्ट जे आसा, वी हॅव सम कपल ऑफ सेंट्रल गव्हर्मेंट स्कीम, जशे डायरेक्टरान सांगले की स्टेट गव्हर्मेंटाच्यो कांय येवजण आसा, त्याच बरोबर सेंट्रल गव्हर्मेंट जे आसा, एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज, हांच्यो खुबश्यो स्किमी आसा आनी त्यो वेबसायटीचेरूय अवेलेबल आसा. State government, state social welfare department will also help the persons with disability to apply for all these schemes. Main जी scheme asa that is under National Handicap Finance and Development Corporation, स्वावलंबन योजना, आणि या योजने अंतर्गत जवळजवळ 50 लाख पर्यंत up to 50 lakhs of financial assistance is provided for persons with disability to start his own business at a very minimal rate of interest. Apart from this, he can also avail housing loan,
construction of house, repairs of house up to 50 lakhs of rupees under Swavalamban Yojana. This scheme is implemented in Goa through SCOBC Finance Corporation. Tancho nodal officer who has appointed kallo only for this scheme. Let me be very frank, there are very less takers for this scheme. Therefore, the awareness has to happen. I request Swayampoorna Mitras to take this scheme to the doorsteps of the persons with disability and ensure that, if they are in need of such kind of assistance from the central government, they should apply for Swavalamban scheme through SCOBC Finance Corporation of Goa. There are other schemes which are under National Fund for Persons with Disabilities. These are related to exhibitions, workshops to showcase the products made by the persons with disabilities. आमी normally हांगा गोंया भितर ज्यो विशेष भुरग्यांच्यो शाळा आसा, स्पेशल स्कूल्स आसा, तांची एक्झिबिशनां चालूच आसता over a period of year, but due to COVID 2 years there was a gap. But these exhibitions, workshops also are funded by the central government, by the Department of Empowerment of Persons with Disabilities. Apart from there, lot of facilities for sports persons. तुम्ही पेपरावर पाहिला असतले फाटल्या दिसांनी गोंयचो एक टेबल टेनिस पॅरा प्लेयर ही वन अ सिल्वर मेडल इन नॅशनल चॅम्पियनशीप. लॉट ऑफ पॅरा ऑलिम्पिक प्लेयर्स पार्टिसिपेट इन पॅरा ऑलिम्पिक्स, स्पेशल ऑलिम्पिक्स. गोंयचे भुरगे भायर वचून म्हणजे दे हॅव गॉन टू USA, दे हॅव गॉन टू ऑस्ट्रिया, दे हॅव गॉन टू अदर प्लेसेस, रिप्रेझेंटेड नॉट ओनली गोवा बट रिप्रेझेंटेड कंट्री अँड वन मेडल्स फॉर द कंट्री. And for these sports people, there are schemes of central government, international air travel, along with allowances for the escort is given under this scheme by the central government. There are again aids and appliances which can be applied through these schemes, but there is a long process where state social welfare department, director of social welfare department also has to play a role in forwarding these proposals to the central government, so all these schemes reach the persons with disabilities. There are various scholarship schemes again with the empowerment of persons with disabilities. National Overseas Scholarship. This is very interesting because a person with disability who wants to go abroad and pursue his education in foreign universities, the department provides scholarship for all such students. There are coaching fees which are paid by the department. There is national fellowship. Those who want to pursue PhD, MPhil, some specialization in any of the disciplines, it is entirely funded through scholarship schemes of Department of Empowerment of Persons with Disabilities. All these schemes, as I said, they are available online on the portal of department, and you can also get all these schemes on the website of Goa State Office of Disability Commission. In one of the judgment, Honorable Supreme Court has made this following observation. I will just read the last 3-4 lines. Social model of disability has gained around in international debate. These views disability as a social constraint and emphasizes society's shortcomings. As I said earlier, it is the society at large which is responsible. And if we want to empower persons with disability, it is the society who has to come forward. It is the normal abled persons who will play a major role in empowering persons with disabilities in true sense. Whatever presentations have happened so far, if you want to see the result of all those presentations, it is the normal community, general community, the Swayampoorna Mitras who will play a role in all these facilities to reach out to the persons with disabilities. All those schemes, we don't expect person with disability to visit government offices with one document, then second document, then third document. It has to be, all these schemes has to be made available at the doorstep of persons with disability, so that he is encouraged, he is motivated. Half of the people drop out, they don't apply for these schemes because they have to travel to all these places where they need to submit the documents. And if you want to stop all this, I think म्हाका दिसता स्वयंपूर्ण मित्र जे आसा तांच्यांनी हो रोल प्ले करचो पडटलो. ह्यो स्किमी ज्यो आसा तो तांच्या दारापर्यंत पावपाचो प्रामाणीक प्रयत्न आमी जर केलो नाल्यार स्किमी फक्त पेपरार उरतल्यो, इम्प्लिमेंट जावच्यो ना. आनी त्यो जर आमी इम्प्लिमेंट जर करतले जाल्यार दिव्यांग मित्र जे आसा आनी स्वयंपूर्ण मित्र जे आसा दे विल हॅव टू प्ले अ व्हेरी प्रोएक्टिव्ह रोल. Many Swayampoorna Mitras are doing a great job in identifying disabilities. We also get a lot of inquiries from them saying them अशे person with disability हांगा आसा आनी ताका ह्यो गजाली जाय. अशे जर बाकीच्या स्वयंपूर्ण मित्रान जर प्रोएक्टिव्ह रोल जर घेतलो जाल्यार एज our honorable minister just said, we will have a proper inclusive society and person with disability will get all those things which we just said and which they should get as their right.
थँक्यू. हांव एकदां परत देव बरें करूं म्हणटा डिपार्टमेंटाक की तांच्यांनी आमकां हांगा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, सोशल वेलफेअर मिनिस्टर, आनी त्याच बरोबर गोंय सरकाराचे सगळे पदाधिकारी, सरकारी यंत्रणा जी आसा हे सगळे हे करपाक तांच्यांनी आमकां हांगा ही फॅसिलिटी अवेलेबल करून दिली आणि तुमच्या बरोबर पावपाचो प्रामाणीक प्रयत्न आमी केल्लो आसा. दिस इज अवर वेबसायट ऑफ ऑफिस ऑफ स्टेट डिसेबिलिटी कमिशन. If you have any grievances, any person with disability having any kind of grievances, they can send us an email. They don't need to come to our office. There is a helpline number 9156321900. You can also reach to our website. All those schemes which we just mentioned are available on the website. There are various guidelines, notifications. I would request the government officers also to visit the website because a lot of central government notifications, circulars are available on these websites, and we can give better services to persons with disabilities. Thank you so much. Thank you, sir. I express my sincere gratitude towards Honorable Minister Shri Subhash Phaldesai for his informative, motivating address. Thank you, sir. I would like to thank Shri Guruprasad Pavaskar, State Commissioner for Persons with Disability, and Shri Siddhivinayak Naik, Director Social Welfare, for explaining various schemes for betterment of Divyangs, children with special needs, and senior citizens. Thank you, sir. A special thanks to all the Swaympurna Mitras, Taluka Nodal Officers, senior citizens, our Divyang brothers and sisters for their active participation. Thank you.